गोयच्या ह्या घराबरोबर असा शेकड्याने वर्सां पयलींच्यो प्रथा आणि कार्यां जाका लागून अजूनय हजारांनी लोक अनंत चतुर्थी दिसा ह्या घरान उपाट गर्दी करतात. केन्ना 2000 तर केन्ना 3000 तर केन्ना 4 ते 4.5 लोक हांगाच्या प्रसादाचो लाभ घेवपाक येतात. म्हणूनच हाका प्रसाद न्हय महाप्रसाद म्हणतात. आणि हो महाप्रसाद खंयच्या व्हडल्या देवस्थानान न्हय किंवा खंयच्या व्हडल्या देवळान जायना तर पणजे आशिल्ल्या म्हामाय कामतीच्या घरान जाता. आता हे घर येदे व्हडल्या प्रमाणान हे कार्य कशें काय घडोवन हाडटात आणि कितें कारण आसतले ह्या घराण्याचे जाका लागून ते इतले उमेदीन हे व्रत करतात आणि इतल्या व्हडल्या संख्येन लोकांचे आयोजन करतात. आणि कितें ह्या देवाची ही ओढ जी इतल्या लोकांक शेकड्यांनी वर्साच्यान भरच्यान ह्या घरान ह्या दिसा हाडटात. तर पळोवया आमी गोंयची फामाद म्हामाय कामतिली अनंत चतुर्दश. नमस्कार, हांव राजश्री देशप्रभू गोवा 365तल्यान तुमकां सगळ्यांक समेस्त पळोवप्यांक म्हजी अनंत चतुर्दशीची हुनहुनीत परबी. आयज आमी हांगा गोंयच्या पणजे शारान 450 वर्सां पयलींच्या म्हामाय कामतीच्या घराण्यान सुप्रतिश्ठीत आणि नामनेच्या घराण्यान तांची अनंत चतुर्दश पळोवपाक आयल्यात. चला तर या आमी आतां पळोवपाक अनंत चतुर्दश आणि पळोवया ती कशी मनयतात ते. आवयस हे कितें इतले जेवणाक लोक, हे कितें कसली पंगती. म्हाका दिसता हांगा कितें महाप्रसाद बी आसा काय कितें. हांव अशेंच हांगाच्यान पास जातालें पळयलें कितें आसा काय म्हणून. सगळे भरपूर लोक आनी घराचो झगमगाट पळोवन हांव भितर सरलें कितें आसा काय म्हणून पळोवपाक. भितर सरत जाल्यार दारानूच म्हाका घमघमाट आयलो. हांव म्हणलें कितें आसा हांगा, तुमी म्हाका सांगतात मातशें. हे आमचे अनंत व्रताचे महाप्रसादाची पंक्ती. हांगा आता सगळे लोक आता जेवतले बसून सगळे आता पंक्ती जायना न्ही, सगळ्यांक उमेद आमगेर पंक्ती जातात म्हणून. आणि मुद्दम पंक्तीक जेवंक जाय म्हणून बेगीन येतात आणि सगळे बसतात पानाचेर. बाकीचे कडेन सगळे कडेन आसा न्ही ते दनपारचे जाता आणि आमगेर हो महाप्रसाद जाता तो 3सांचो जाता 7:30. आणि मागीर आमी ही जशी पंक्ती जाल्यो काय ना मागीर आमी बुफे मांडटात. मागीर तशीच बुफेकूय आमच्या लायन तशीच आसता. म्हणटकूच ते अनंत व्रताचे आमचे घराचे इतल्या वर्सां पासून चलत आयिल्ले ते आमी चलयतात. अशेंच देवान चलोवन घेवचें. ह्या महाप्रसादाक येताच न्हय अनंत चतुर्दशीक तेन्ना तुका ह्या जेवणा बद्दल कितें सांगपाचें आसा. खाशेलें अशें जेवणाचें तुका कितें बरें लागता. दर वर्सा हांगा अनंत चतुर्दशी सारको खोशयेन मनयल्लो जाता आनी हो व्हडलो उत्सव जाका 1500 ते 2000 लोक येतात. आयज हे म्हामाय कामतीचें अनंत व्रत चालू आसा. ते अनंत व्रताक गेली 40 वर्सां सुमार हांव दर वर्सा येता. 7-8 वर्सांक हांगा येता. तुमचो कितें एक्सपिरियन्स सांगा येता म्हणजे अशें अनुभव कितें तुमचो. अनुभव म्हजो एकदम बरो आसा सामको. म्हाका पयलीं पासून हांवें आयकल्लें मडगांवां म्हामाय कामतीगेर हें जाता.
महाप्रसादाची म्हाका एक स्पेशालिटी हांगा बरें दिसता की सगळे एक पंगत सकल सगळे बसून मागीर केळी पानां आणि सगळें पळयता ती म्हजे सामकें आवडटे. पयले पासून हांव खंय जर गेलो खंय जर सकल जर पंगत जर आमी पंगत म्हणटात पळय पंगत हय पंक्तीक बसप पयले तें म्हाका आवडटा. तें म्हाका हांगा पळोवपाक मेळ्ळें. म्हाका खूब आनंद जाता ते केळीच्या पानार बसून जेवप म्हणजे सात्विक एक सकल बसून केळी पानार जेवप म्हणजे एक ताका वेगळोच एक हें आसता फील येता आनी सात्विक एक वेगळो देवाचें हें शें येता. आतां लोक चडशे फास्ट फूड जेवता पण एक्चुअली म्हणपाचें म्हणल्यार आमचें जें सात्विक जेवण आसता तें व्हेरी न्यूट्रिशियस आसता फिल्ड विथ विटामिन्स प्रोटीन्स एक्सेट्रा. पूण आमी जाता तितल्यो भाजयो आनी गोंयान जें जाता तें आमी खावपाक जाय. हांगासरले जे कल्चर संस्कृताय जे फॅमिली बरोबर आसा ती म्हाका तातूंत समाधान आनी आनंद मेळटा. हांगासरलें जेवण रुचीक जेवण आनी स्वादिश्ट जेवण बरें लागता. हांगासरले लोक येवन जेवतात समाधानी जावन वतात. आनी हांगा आमकां पारंपारीक गोंयचें जेवण सारकें ताजो आस्वाद मेळटा. आमकां तरेतरेच्यो भाजयो किल्लाचें लोणचें वरण शीत अशे तरेतरेचे रुचीक पदार्थ खावंक मेळटा आमकां हांगा. दर वर्सा हांव म्हज्या कुटुंबाक घेवन हांगा येता आनी देवाचें दर्शन घेता आनी महाप्रसादाचो आस्वाद घेता. हांची प्रथा जी पहिली पासून आसा तीच आसा. चेंजीस काय ना. चेंजीस म्हणजे तेच नग करतात. हय आणि 14 प्रकारूच जाय पडटात. 14 प्रकार. आता आम्ही जसे हांगा पळयले इतले हजारांनी लोक ह्या महाप्रसादाचो लाभ घेतात. पण ह्याच कारण हे कार्य कित्याक घडटा हाची सुरवात केन्नाच्यान जाली आणि कित्याक जाली? ह्या पुजेचं महत्व म्हणजे हांगा पयलीं खूब वर्सां पयलीं लोक काम करताले तेन्ना तांणी उजो लायतना एक सोरपाचें जोडपें तांकां चुकून उजो लायिल्लो. तें घरांतल्यांक कोणाक खबर नाशिल्लें आनी ताजे मागीर ह्या खबरेक जाले अशी 200 वर्सां जाली. ताजे मागीर घरान जाता जाता ते सगळे चल्ले भुरगे मरपाक लागले. पण जेन्ना देवाच्या म्हऱ्यान वचून प्रसाद घेतलो तेन्ना देवान सांगलें की हांगा एक जोडपें सोरपाचें जोडपें ताका मेल्लें आसा हांगा. सो ताजे खातीर हांगा शेषनागाची पुजा करपाक जाय. सो त्या आतां 150 वर्सां जालीं तेन्नाच्यान हे अनंताची शेषनागाची पुजा करतात हांगा. आणि आमची जी बाकीच्यो जी फॅमिलीची सगळी मेंबर्स आसा लेडीज मेंबर्स वर आउट ऑफ गोवा ती सुद्दां एका निमित्यान चतुर्दशी गोंयान येतात. सो तांकां सुद्दां हे करपाची एक उमेद येता. एंड नॉट ओन्ली द डॉटर इन लॉज ज्यो लग्न जाल्ल्यो चलयो आसात ती सुद्दां म्हणजे अशी खंय जर आसात कामाक आसा वॉट एवर सुटयो घेवन मुद्दम सकाळच्या टायमार हांगा येतात ती पुजा करूंक. ह्या घरचे नवे जनरेशन ह्या कार्याकडे कशे कितें पळयतात? यू गो थ्रू दॅट एक्सपिरियन्स आनी तो भटमाम गायड करता एक्झॅक्टली. भटमाम बरो सांगता की विचारलें बी जाल्यार तो कळटा कितें चलना तें.
टू सम लेवल, नॉट टू द एंटायर लेवल. बट एक म्हणटा तें करपाचें काम, दुसरें म्हणटा तें जस्ट अंडरस्टँडींग, ट्राय टू अंडरस्टँड ऑल ऑफ दॅट, रायट. सो इन अ वे इट्स अ डिफिकल्ट पुजा. पर 3-4 सेक्शन्स आसा हाजे. अप टू थर्सडे चलतली पुजा in different ways, forms. So but overall it's a very spiritual experience in some sense. So even though I don't understand the entire mantras sagale kana maka, but there is a feeling ki I will be able to get a hang of it. In a way, just like baby steps for learning, this is like a baby steps in that sense for me. पण म्हाका हांगा आयल्यार आतां 20 वर्सां जावन गेली आनी एवरी इयर आमी येतात, जाता तितले येतात आनी प्रत्येकदां आमी गंगेची पुजा करतात आनी थोड्यो ज्यो गोश्टी आसात तातूंत सगळीं जाणां आमी पार्टिसिपेट जातात. सो म्हज्या आई म्हणजे हांची आई ताणी सांगिल्ल्या प्रमाणे ही पुजा करप म्हणल्यार खरें भाग्याचें. सो ही पुजा करपाक आमकां मेळ्ळें आनी दीस इयर वी गॉट इट द सेकेंड टायम टू डू इट. खरेंच भाग्याचें. आनी पयलीं म्हाका तितलें कळनाशिल्लें, पूण जेन्ना साकून हांव म्हणजे पोरूं हांव येवन हांगा पुजा केली तेन्ना म्हाका कळ्ळें की वॉट इज द इम्पॉर्टन्स. पयलीं आमी येतालीं भायल्यान सगळीं, इट्स अ वे टू रिकनेक्ट, बसलीं खबऱ्यो केल्यो तशें जातालें. पूण जेन्ना भितर गेलीं, भितरली पुजा केली तेन्ना ताजें खरें म्हत्व कळ्ळें. कित्याक हें अशें करतात, पयलीं कित्याक वॉल न्हांवून कित्याक भितर वतात, पयलीं कळनाशिल्लें तें कित्याक करता, कित्याक आमी सगळीं मॉडर्न अशें कित्याक करप, कोण करता फॉलो अशें जातालें. पूण आतां ताजें इम्पॉर्टन्स कळटा. म्हणजे हाजे फुडें म्हज्या भुरग्यांक सांगपाक की म्हाका जमतलें की हाजे खातीर अशें करतात, सो तुमी अशें करचें. जेन्ना वेन यू एक्सपिरियन्स इट, दॅट इज द टायम यू एक्चुली लर्न थिंग्स. So future generation should also carry it on. अशी आमची एक इच्छा आसा. So they should know about what is the purpose of this. आणि ते करपा खातीर एक उमेदशी अशी येता. आता आमकां जशी कळ्ळी ह्या फॅमिलीची हिस्ट्री, तशेंच आता आमी पळोवया येदो व्हडलो महाप्रसाद ज्या अनंत व्रताक केला त्या अनंत व्रताचे महत्व कितें आनी ही फॅमिली अनंत व्रता बरोबर आनी कसली कसली कार्यां करतात. आता पयली पळोवया अनंत व्रत म्हणजे कितें आनी हे व्रत करतकच कितें लाभ मेळटा. म्हजें नांव विठ्ठलाचार्य, 32 वर्सां जालीं हांगा सेवा करता आसा. अनंत म्हणटा आसतना ताका एंड ना, म्हणल्यार चलत आसता. त्या निमित्तानं हाका अनंत व्रत. विशेष म्हणटना कौरवांनी पांडवाक युद्ध जालें तेन्ना कौरवाचे सगळे ह्या जाता आसा, कितें केल्यार तांची जय मेळना पांडवाक. म्हणटा आसतना सगळे काम जातकूय एक कितें तरी व्रत करूं जाय आपण विचार केलो तेन्ना धर्मरायान हें त्याच टायमाचेर कृष्णाक विचारलें तेन्ना अनंत व्रत केलें म्हणटा आसतना तुजें कार्य साध्य जाता म्हणून ताणें सांगिल्लें. त्या निमित्तान ताणें हें कार्य सुरवात तेन्ना केल्लें धर्मरायान हस्तिनापुरांत. त्या निमित्तान ताजे सगळे जे कितें ताजी एम्बिशन आसा ह्या व्रता निमित्तान 64 पट अनंत व्रताच्या निमित्तान ताका प्राप्त मेळिल्लें आसा. ताजे निमित्तान हे सगळे वैभव जे कितें भक्त मंडळी आपल्या मनोरथा इश्टाचे कश्ट तापत्रे आसता ते सांगून घेवन ते प्रसाद घेतले म्हणटना सगळे तांचे मनोरथ सिद्ध जाता. म्हणून अशी हे श्रेष्ठ म्हणजे हे अनंत व्रताचे हें. आमकां अनंत व्रत येता इज लायक एक वर्साची राखण. ही पुजा इज व्हेरी पावरफूल इज वॉट आय हर्ड फ्रॉम माय फादर. कित्याक तांकां न्ही दोरो बांदता आनी तो दोरो बाबा सदांच म्हणटालो तो दोरो इतलो पावर, यू कॅन फील इट, यू नो. आता आम्ही अनंत व्रताचे महत्व तर पळयलेंच, पूण ह्या अनंत व्रताची तयारी कशी जाता. सुरवात तांची पयल्या दिसाच्यानूच जाता.
पयले दिसा रातचे सोवळ्यांनी तांचे घरचे दादले मनीस जाणटे ते नेणटे मेरेन सगळे आर्क बरें थंय इन्स्टॉल करतात आनी ते बरे फुलांनी सजयतात आनी ताजे वयर माटोळी बऱ्या तरेतरेच्या फळांनी सजयतात. म्हाका तुमी सांगात पळोवया, तुमी ते आर्क पळय बांदतात ते कशे इन्स्टॉल करतात? ॲक्च्युली ते आर्क आमचे असता पळय ते डेली असता थंय, पण चतुर्दशीचे पहिले 2 दीस आमी ते काडटा भायर ते क्लीन करपाक आनी मागीर आमचे एक माटोळी बांदपाचो एक प्रोग्राम असता. सो ते जेन्ना आमी चतुर्दशी एक रात पयली माटोळी जेन्ना बांदता पळय तेन्ना ते आर्काचे सगळे एसेंबल परत आमी भितर करता आनी ते आर्क आमी यूज करता फुलां लावपाक. आज ताजे जायाचो डेकोरेशन करतली आनी सगळी फुलां घालतली, ते जायांनी बरें सजयतले. सो ते आर्काचो मेन यूज जो हांवें तरी पळयला तो फक्त फुलां घालपाकूच आसा आनी तो डेली तसो आसता, फक्त आमी चतुर्दशीकूच सजयतात. आनी ते आर्क तुमचे फॅमिली मेंबर्सूच बसयतात ते? आमचे फॅमिली मेंबर्स बसयता आनी माटोळी सुद्दां बांदपाक फॅमिली मेंबर्सूच येता. आनी माटोळेक तुमी कसली कसली फळां बांदता? माटोळेक सगळी फळां बांदता, एप्पल म्हणजे सगळी जी फ्रुट्स व्हेजिटेबल जी आमी चवथीक बांदता पळय तशीच बांदता. हांचे तरणाटे जाणट्यांच्या मार्गदर्शना सकयल जशे आर्क इन्स्टॉल करता आनी माटोळी बांदता वो खरोच सुवाळो पळोवपा सारको. अनंत चतुर्दशीच्या सकाळी अनंताची पुजा घरचे फॅमिलीचे जोडपे बसून करतात. हांगा शाळीग्रामाची पुजा जाता. पयलीं आमची पुजा जाताली ती जाणटे करताले आनी जाणटेक ते मरणा पर्यंत करत रावता. हालीं म्हज्या काकान प्रथा मातशी बदलली पूण आमकां चान्स मेळ्ळो. सो हो आतां 2रे वर्सा आमी करतात. म्हणून जेन्ना बी केलां हांवें म्हणजे गेल्या वर्सा केलें आमी, जेन्ना तूं भितर वता स्टार्ट डुईंग दी विधीज आनी एक्टिविटीज, इट्स अ डिफरंट फिलींग. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टू डिस्क्रायब. सो इट्स सम वे टू वी आर सेईंग की इट्स फॉर मी इट्स अ रिकनेक्शन टू अ लॉट ऑफ थिंग्स वीच आर हॅपनिंग हियर, वीच आर म्हाका कळटा की हांगा हें कितें चल्लां, कितें म्हाज्या भुरग्यांक कशें सांगपाचें. अनंताची पूजा जातकच रोकडीच गंगा जमुना सरस्वतीची पूजा तांच्याच बांयचेर तांच्या घरच्यो सवायशीण बायलो पूजा करतात. आमचे कडेन हांगा आज अनंत चतुर्दशी दिसा एक गंगा पूजा म्हणजे एक रिच्युअल असता जे आमी बांयचेर वचून सवायशीण बायलो ज्यो असतात घरांतल्यो, मोस्टली सुनो, बट अदरवायज ऑल्सो एनी सवायशीण बायल, इट कूड बी द डॉटर्स ऑल्सो, आमी वचून थंय बांयचेर म्हणजे बांयचे उदकाची पुजा करतात. एक्चुअली कितें आशिल्ली ती प्रथा एक्चुअली ती कशी की तुमी दर्यान वचून थंयच्यान करप आसता, पण प्रॅक्टिकली इट इज नॉट पॉसिबल फॉर द लेडीज टू गो देर एंड डू इट. सो आमचे कडेन घरांत बांय आसा, सो ताजी एक आमी अशी पुजा करतात सवायशिणीची. सवायशिणी सगळे ते पुजा करतात यजमान्या बरोबर आनी मागीर तेजें उदक काडलें जाता तातूंतल्यान बांयतल्यान, दॅट इज केप्ट इन द गर्भकूड फॉर द पुजा. आनी दुसऱ्या दिसा आमचो भट जो आसा ते उदक जी मागणी करून येता पळय जांकां भुरगीं जायना, जांची आंगवणी आसता तांकां तो भट तें उदक दिता म्हणजे न्हावपाक आनी वॉट एवर दॅट रिच्युअल इज देर सो दॅट दे गेट चिल्ड्रन. हे सगळें जातकच तांचे देवाकुडीन अनंताचेर आनी शाळीग्रामाचेर दुधाचो अभिषेक जाता आनी आडसराच्या उदकाचोय अभिषेक जाता. आनी आतां आमी पळोवया आमोरेर सांजची जाता ती अनंताची महाआरती. देवाकुडीच्या हॉल खचाखच भरिल्ले. कीर्तन
जर एका मनशाक उबो रावपाक लेगीत जागो नाशिल्लो. शंखनादान सगळे वातावरण भक्तिमय जाल्ले. ह्या भक्त मंडळाकडे उद्योगात धंद्यात व्यवहारात नोकरीत अडी अडचणाला राखण उदय गोविंदा अनंत महाराज की जय. आणि या आरती मागे जाता तो प्रसाद न्ही, महाप्रसाद. ज्या महाप्रसादाचो अलभ्य असो लाभ घेवपाक हजारांनी लोक येतात. पण या महाप्रसादान कितें कितें आसता काय? या जेवणाक तुमचे कितें कितें आसता? कित्याक पानार भरपूर नग दिसता. हांगा जेवणार पयलीं 21 तरेचे खंय हे आसताले प्रकार, पण आता ते कमी करून करून सुद्दां तरी आसतना 10-15 नग तरी आसताच. कितें कितें नग आसा हातून? 14 आयटम. 14 आयटम. 14 म्हणजे कितें कितें करता? खतखतें, मुगागाटी, मागीर चण्याचे तोंडाक, वरण, सार, उड्डमेथी, रोस आनी शीत, वडे, पायस आनी सुरणाची हे उसळ, मागीर काकय ती वड्यार घेता पळय ती, आनी इतलेंच. वड्याचेर काकय हय, आनी मागीर निमाणें सगळें जशें वाडून जालें काय ना मागीर पायस. जशें तुम्ही आयकलें, ह्याच महाप्रसादान काकय म्हणून एक प्रकार आसा जो पदार्थ आता खूब कमी लोकांक खबर आसा. काकय हो प्रकार तुमगेर आजूय आसता? हय, आतां वाडला सगळ्यांक न्ही. पानाचेर वड्याचेर काकय म्हणटा ती आसता. आनी कितें तुमी सांगिल्लें काकय म्हणून? काकय म्हणजे ती थोड्यांक खबर आसा, थोड्यांक खबर ना. ही स्पेशलिटी आमचे गोंयचे सरस्वत जे आसा, म्हणजे प्रत्येक फंक्शनाक म्हणजे ती ठरलेली आसता, वडे आनी काकय.
वडे काकय हाजो परत आमी ती पानी पुरी आनी पुरी म्हणटा तशी वड्यार घालून ती काकय खावप. मग काकय म्हणजे कशी करतात ते, कित्याक आतांच्या पिढयेक ताजी रेसिपी बी खबर ना न्ही, थोड्यांक काकय पळोवंकूय ना काकय म्हणून कित्याक आमी विचारता. बरोबर बरोबर. ती काकय म्हणजे तो वडो आसता पळय, वड्याक तांदळाचें पीठ, उडदा दाळीचें पीठ आनी गव्हाचें पीठ हे गरम उदकांत घालून आमी सकाळ फुडें दवरता मातशें, मागीर ताज्यो गुळयो करप, गुळयो करून ते केळी पानाचेर थापप, केळीच्या पानार थापून ते तेलान सोडून काडप आनी मागीर वड्याचे गोड आनी आलें हें बरें शिजोवं जाय. शिजोवन तेन्ना ती सारकी आटोवन ती काकय जाता तयार. हा थंय आसा. ह्या महाप्रसादाचो कितलो लोक लाभ घेवपा सारके अशें जेवण करतात? ह्या महाप्रसादाचो लोक जवळ जवळ एक 5,000 जाता. आता जशें आमी आयकलें 5,000 लोक ह्या महाप्रसादाचो लाभ घेतात. आता इतल्या लोकांचो महाप्रसाद रांदपाक केदी व्हडली रांदचीकूड जाय आनी केदी व्हडली आयदनां जाय? हे सगळे तुमचे रांदप हे आयच्यानूच सुरू जायना, पयलींच्यान ना. रांदप हे कालच्यानूच सुरू जाता, पूण ते सकाळ पासून सुरू करता ते रातचेच नैवेद्य आमचो रातचो जाता, म्हणून ते रातचे जाता. तर रांदचीकूड पळोवपाक आता आमी या. दुसऱ्या दिसा मागीर रांदपी सकाळी काम सुरू करता. वडे बी पयलींच्या काळान मध्ये एक 20 वर्सां पयलीं बी वडे रातचे करपाक लागताले ते फातोडेर सामके, आतां सामके सकाळी करता. आतां ते आमचे रांदपी येता पळय सकाळचे काम सुरू करता आनी पायस बी दनपारचे करता ते. केदी व्हडली रांदचीकूड आनी केदी व्हडली आयदनां. ही रांदचीकूड म्हळ्यार अनंताची रसोई. जशी गोकुळान नंदगांवान अशीच यशोदेची कृष्णाची रसोई आसा. महाप्रसाद हो चुलीचेर लाकडां घालून स्पेशल पद्दतीन करतात. हे करपाक रांदपाक एक टिमूच आसा. ह्या टिमीच्या हेडा कडेन आतां आमी उलोवया. हांव मेन रांदपाचें पळयता. आनी तुमी हांगा केन्नाच्यान येतात? म्हाका हांगा 25 वर्सां. 25 वर्सां म्हणजे बापूय आशिल्लो, बापायन 30 वर्सां केली, बापाय फाटल्यान हांव. इतले करप म्हणजे फकाणाची कामां न्ही. आता तुम्ही केन्ना रांदपाक सुरवात करता? ही सकाळी 5 आनी केन्ना? ह्या रांदचीकुडीची कितें खासियत तशी? रांदचीकुडीची खासियत म्हणजे ही रांदचीकूड सामकी अनवाळी. अनवाळी 40 ग्रामाची. आमी सकाळ फुडें बांयचें उदक न्हावन हे अनवाळी म्हणजे कंप्लीट हे वेज. कंप्लीट वेज. आमकां सुद्दां वल्यांनी रावपाक सवळ्यांनीच रांदतात तुमी? रांदपाचें. आनी आमच्यान निवेद वता 40 ग्रामाक. पण हांची प्रथा जी पयली पासून आसा तीच आसा. चेंजीस काय ना. चेंजीस म्हणजे तेच नग करतात. आनी 14 प्रकारूच जाय पडटा. 14 प्रकार. आणि तुम्ही एकटेच करता काय तुमच्या बरोबर आणि टीम आसा? हेल्पर असता. तुमची टीम पळोवया. टीम ही न्ही. पळोवया या सगळ्या रांदपाची तयारी केन्नाच्यान सुरू जाता. आणि तुम्ही पळय ह्या रांदपाची तयारी ती केन्नाच्यान करता? म्हणजे ताज्यो भाज्यो बिज्यो सगळें आसता न्ही, कटिंग बी करपाचें ते केन्ना कितें करता तुम्ही? त्याच दिसा करता
काय केन्ना ना ना इतलो व्हॉल्यूम आशिल्ल्या कारणान आमी एक दीस पयली एक रात पयली चतुर्दशीच्या एक रात पयली सगळी पयली आमची घरची बायलां किंवा बाकीची हेल्पर्स ती बसून रातच्यो भाज्यो कापता. प्रत्येक बायल आपलो दे ट्राय टू कंट्रिब्यूट. हे इतले सगळे रांदपाचे सामान पळोवन अशें दिसता की हो हांगा आठवड्याचो बाजार भरला. आता हे सगळे कार्य बरे भशेन जावपाक लागून ह्या फॅमिलीचे काम तांचे भितर कशें वांटून घेतात काय. आणि एक म्हाका सांगात पळोवया, तुमच्या घरान आता सगळे तुमचे फॅमिली मेंबर्स काम करतात म्हणजे हेल्प करता हाका, तेन्ना तुमच्या बायलांचे आनी दादल्यांचे कितें कॉन्ट्रिब्युशन आसता ह्या हाका, म्हणजे काम तुम्ही कशें कितें करता. आता इतलो व्हडलो इव्हेंट जाल्ल्या कारणान सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि थोडी गोष्टी बायलाच करपाक शकता, थोडी आताच करपाक शकता. आता तशे फळार एक पयली करतात ते म्हणजे देवाक प्रसाद म्हणून सुको लाडू वेगळे वेगळे 5 लाडू करता, ते सगळे बायलाच मॅनेज करता. केन्ना करतात ते एक खंयचो तरी बुधवार किंवा आयतार ते सामार बी भाजता पळय त्या प्रमाणे ती त्या दिसा ठरयतात. ती फॅमिलींतली बायलाच करतात आणि ते सवळ्यांनी करतात. आणि दादले कित्या कामान भाग घेतात. दादले भायले सगळे पळयता. आता हे जे आता तयारी आमी करता पळय ऑर्डर दिवप, सगळे बुफेची अरेंजमेंट करप, माटोळी बांदप इज द मेन थिंग दादले करता. त्या भायर सगळे बाकीचे अरेंजमेंट्स करप ते दादले बायला दोन्ही मिक्स करता. पण मेन इज माटोळी बांदपाचे घरभोगून वचपाचे काम दादले करता आणि बायला भायल्यान हेल्प करता. सुको फराळ सो तो सगळो घराच्यो सुन्यो करतात सवळ्यान. थोडे फॅमिलीन अशें आसता की ह्या अमक्याच फॅमिलीचे मेंबरान हेच काम करप, तशें तुमी करता काय सगळी घोळू मेळून करता, म्हणजे कोणेय कसले काम केल्यार जाता. कोणेय कसले काम केले जाता, कोण आता कसो फिट अँड फायन आसा पळय त्या प्रमाणे तो पुढाकार घेवन आनी ताका जमता तशें तो करता. फॅमिलीची भुरगीं बी आरतीक रांगोळी घालपाक वाडपाक अशा विविध तरेन कार्यरत असतात ते दिसतात. इतल्या लोकांचो महाप्रसाद करपाक हे कसो मॅनेजमेंट करतात काय. हे पळय हे पंगत आणि बुफे हे सगळे इतले अराउंड 1,500-2,000 लोक आम्ही मॅनेज कशें करता हो प्रश्न इज व्हेरी डिफिकल्ट टू आन्सर. देवूच करून घेता आमचे कडल्यान हे, कित्याक इट इज सम सुपर नॅचरल पावर दॅट इज देर इन दीस हाऊस. आणि ते एकदा आरती जातकच तो शंख वाजतकच आमच्या आंगान एक ताकद जी येता पळय तो देवूच आमचे कडल्यान हे करून घेता. कित्याक आमकां काय संवय ना अशें रेगुलर अशें करपाची, अशें केटरिंग आनी अशें आमकां काय करपाक जमना. पण लोक वॉलंटरीली भितर सरून हातभार लायता. अनवळखी लोक जो आसता जे भावार्थान येता आनी हातभार लायता आनी आमचे कडेन करून घेता देवाची सेवा. आणि जेवणानंतर हात धुवपाक चौखेरूच नळ बसयल्या, जातून लोकांची बरी सोय जाता. आता पहिलीच पंगत जातकच दुसरी बुफे असता, जाका लोक शिस्तीन लायनीन रावन तितल्याच व्हडा संख्येन महाप्रसादाचो लाभ घेतात. आणि मागीर आमी ही जशी पंक्ती जाल्यो काय ना मागीर आमी बुफे म्हणटात. मागीर तशीच बुफेकूय आमच्या लायन तशीच असता. म्हणटकूच ते अनंतव्रताचे आमचे घराचे इतल्या वर्सां पासून चलत आयिल्ले ते आमी चलयतात. अशें देवान चलोवन घेवचें.
आता या मामाय कामतीच्या जेवणाचे मुख्य आकर्षण म्हळ्यार पायस. या पायसाची खंय खूप तोखणाय जाता. आता कितें ते पळोवया. महाप्रसादाक हो पायस सामको म्हत्वाचो आसा. कित्याक त्या पायसाक पळय इतले लोकांचे हातभार लागिल्लो आसता. प्रत्येक जण आपल्याक शक्य जाता तशें तशें हाडून साकर, दूद, बियो, बदाम कितें दिता म्हणून ना. आनी त्या प्रसादाक इतलो लोक सामको त्या प्रसादाक येतात आनी तो इतलोसो जरी पायस खालो न्ही तरी तांकां ते संपूर्ण हे वर्सभर हें जाता. आणि ह्या जेवणान सगळ्यान आजे खाशेले कशे गोडशे बी कितें आसा? गोडशे खाशेले म्हणजे हो 2 तोप पायस पळयतात तुमी. 2 तोप पायस आसा. पायस हो हांगा आयिल्ले लोक जेवता प्लस हो पायस लोक घेवन वता. आवयस. मागीर कितलो करता पायस हो? 2 तोप 350 लिटर दूध. आवयस. हो पायस हांच्या कार्याच्या गोडसाणीचो केंद्रबिंदू आणि हो प्रसाद म्हणून पेडणे ते काणकोण मेरेनचे लोक आपल्या घरा व्हरतात. बुफे सोंपता सोंपता भक्ती संगीताचो कार्यक्रम असता जो अनंताकूय आवडटा आणि लोकांचे मन धादोस करता. चतुर्दशीच्या दुसऱ्या दिसा उत्तर पूजा. दुसरे उत्तर पूजे दिसाका जे किती देवताची आरती जाणट्यांनी करून दवरले आसा त्या प्रमाणे बसून कमीत कमी 1 वर लागता. ताजे निमित्त आरती देवाक दाखोवन गुणगान समर्पण करतात. त्या दिसाचे खाशेलेपण कोणाचे भुरगे बी आंगवणेचे असल्यार ताका भुर्जी चवळे नेसून देवाच्या माटोळीक लायता. तर आमच्या ह्या माटोळेक एकूच वैशिष्ट्य आसा ते आमी ती दुसऱ्याचा कोण आंगवणी बी करता पळय तांचे भुरगीं बी जातकच ती तांकां भुरग्याक तेकोवपाक ती माटोळी यूज करतात. म्हणजे तांकां ती माटोळीक तेकोवन ते बट नेक्स्ट डे तो ताका समाप्ती जातकच आंगयल्ली भुरगीं आसता पळय तांकां तेकयता आनी परत आपल्या फ्रेंड्सा कडेन दिता. देव बरें करूं. तुम्ही आमच्या बरोबर ही मामाय कामतीली अनंत चतुर्दश बरी एन्जॉय केली. आता सगळे जाले. आता हांव बाबा पायस खाता.